म्हाका सोम्या समाधानाचे खाते कर म्हाका सोम्या समाधानाचे खाते अस्लाम सोनियाळ आमी समाधान चिंतून उलयल्ल्या विशयांत आमी करिया. Respond on a particular word, peace. समाधान हांव तुमकां सोडून वेता, म्हजें समाधान तुमकां दिता. संवसार असलें समाधान तुमकां दिवंक शकना. पयल्यान पयलें संवसार समाधान म्हणल्यार कितें चिंता तें आमी पळया. आनी म्हज्या दुसऱ्या भागांत जेजू समाधान म्हणल्यार कितें म्हणटा तें आमी समजून घेवया. पयलो भाग, संवसार समाधान म्हणल्यार कितें चिंता. What do you mean by peace in the point of world?
चडी जावन आमी चिंतचें संवसारान चिंतल्यांचं समाधान. आमी चिंतचें समाधान म्हणल्यार इंग्लिशाचो शब्द पीस, हिब्रू भाशेचो शब्द शालोम. आमी चिंतचें समाधान म्हणल्यार ॲब्सन्स ऑफ ट्रबल्स. आमी चिंतचें लढाई ना थंय, झगडे ना, कस ना, बेजाराय ना, मोसर ना, स्वार्थ ना, अशें कांयच नातल्या कडेन समाधान आसता म्हणून आमी चिंतचें. असलें एक वातावरण वा जागो म्हणून आमी चिंतचें. आनी वा असल्या परिस्थितीन जिवोवच्या मनशाक समाधानी मनीस म्हणून चिंतचें. हांव पयल्यान सांगता, संवसार समाधान म्हणल्यार कितें चिंता गी म्हणून. आनी इल्ले मुखार गेल्यार संवसार कशें चिंता गी म्हणल्यार पीस वा समाधान म्हणल्यार रेफ्युजिंग टू फेस थिंग्स. तशें म्हणल्यार खंयची एक परिस्थिती आहा थंयसर इल्ली विकाळ परिस्थिती आसा आनी ती परिस्थिती म्हाका नाका म्हणून हांवें त्या परिस्थितींतून पयस रावचें. समाधान म्हणल्यार चिंतचें संवसारान वा असल्या परिस्थितींत हांवें जिवंक इन्कार करचें. रेफ्युजिंग टू फेस थिंग्स. तेंचं मुंदरसून गेल्यार समाधान म्हणल्यार अ टायप ऑफ एस्केपिझम. चुकारी मारचें. संवसारान चिंतचें समाधान म्हणल्यार विशाल रितीन आमी पळया इल्लेशें जागतीक मट्टाचेर आमी पळया समाधान म्हणल्यार संवसार कशें चिंता गी म्हूण. अनरेस्ट इन द वर्ल्ड. उचांबळ जाल्लो संवसारच आमी पळोवचो. कोवीड पिडा आयली, हेल्थ अनरेस्ट, भलायकेची उचांबळाय आमी पळयली. ताचो परिणाम कामां, कंपनी, जायत्या जाणांचे कामां होगडायली, येवचो आदाय रावलो. इकॉनॉमीक अनरेस्ट, आर्थीक रितीची उचांबळाय आमी पळयली. ताचो परिणाम परत्यान समाजाचेर पडलो. सोशल अनरेस्ट, सामाजीक उचांबळाय ताचो परिणाम पळयले. आनी प्रस्तुत काळार प्रत्येक जाण भारतांत आमी पळयता रिलिजियस अनरेस्ट. धार्मीक जिणेंतच, धर्मांतच एका रितीची उचांबळाय. धर्म आसचो समाधान जोडूंक, पूण हो धर्मच आतांच्या परिस्थितींत उचांबळाय हाडोवचो आमी तें पळयता. तर जेजूच्या चिंतपा प्रमाणे समाधान म्हणल्यार कितें? जेजूच्या चिंतपा प्रमाणे समाधान म्हणल्यार भायर कसली परिस्थिती आसूं दी, भायर कसली उचांबळाय आसूं दी, हांव ह्या परिस्थितींत चुकारी मारिना. जेजूची जिणी पळया. संवसाराच्या दृश्टीन आमी पळोवचें जाल्यार ताच्या जल्मांत थावन, ताच्या पब्लीक जिणयेंत थावन आनी ताच्या जिवनपणा उपरांत जेजूच्या शिसांच्या जिणयेंत, पवित्र सभेच्या जिणयेंत अनरेस्ट म्हणची परिस्थिती, उचांबळायची परिस्थिती सगळी आसली. पूण जेजूच्या चिंतपा प्रमाणे आमी गेले जाल्यार मात्र समाधान म्हणलें कितें म्हूण सारकें समजूं येता. चुकारी मारी नासतना हांवें संगती फूड करचें, ताका समाधान म्हणटात. थंय केदारणारी चिंता येतकी लढाईच नातली, झगड्यांच नातली, कश्टच नातली, मोसर नातली, स्वार्थ नातली एक परिस्थिती तुवें चिंतूंक साद सागी. दॅट वील बी ओन्ली अ थियोरी. खाली आमी चिंतप मात्र येत आनी तें पळोवचें जाल्यार एकच जागो आसता त्या सिमित्र्यांत. तेय वटून काणी घेतात गी म्हणून तेय पळयचें इल्लेशें. पूण जेजूच्या चिंतपा प्रमाणे समाधान म्हणल्यार
challenging. Face the challenge. पण ताहवन जणियन काणी घेऊन शे. आता समाधान म्हणून सांगल्यार तुम्ही असल्या परिस्थितीत खंयच्या रितीन रेस्पॉन्ड करताय या परिस्थितीत ताका समाधान म्हणतात. भायर कसली परिस्थिती आसूं दी, हाऊ डू यू रेस्पॉन्ड नाव? दॅट इज द मिनिंग ऑफ पीस. म्हणटलो न्हू आमी या असल्या परिस्थितीत तूं कशें स्टडी रावताय, दृढ रावताय. तूं मोदीक ह्या संदर्भार उसांबळाय उज येताना परिस्थिती वा कश्ट कितें करता आसतना मोदीक कितलें दृढ रावताय, तुज्या काळजांत कितलें थंड रावताय, ताका म्हणटात समाधान. परिस्थिती कशेंय जावं दी, हांव सुकारी मारना पूण पाटी मेळटी काडिना, ताका समाधान म्हणटात. जेजूच्या जन्मा प्रमाणे हांवें फुडें वचोंक चिंतलां आनी फुडें वेता. आनी ह्या संदर्भार तूं मौनपण दवरशी, थोडी उतरां उलयशी. तशें म्हणल्यार तूं भियेताय म्हण अर्थ न्ही. शांत रितीन तुवें ही परिस्थिती सांबाळून व्हरच्या त्या परिस्थितीक ताका समाधान म्हूण आमी सांगचें. आनी तूं तुज्या कुडीच्या वयर बंदून ना हें समाधान, तुज्या अधिकाराचेर बंदून ना हें समाधान, तुज्या पयशांचेर बंदून ना हें समाधान, तुज्या भलायकेचेर बंदून ना हें समाधान. ही जावन आसा एक भितरली सगत जेजू तावन दिसपडतें तुवें जोडून घेतली. जेजू तावन जोडून घेतली हे भितरली सगत. म्हाका भाव भयणीनो, आमी सदां आयकल्ली मिसां कितलीं जातात. आमी मागण्याक म्हणून खर्चिल्लो वेळ कितलो जाता. आमी प्राय वेळ तें विचारच्या बदलाक धर्माचो सार, जेजूच्या उतरांचो सार म्हज्या जिवितांत भितर हांवें कितलो काण घेतला आनी ती भितरली सकत हांवें कितली जोड काण घेतल्या हाका आमी समाधान म्हणून सांगता. आनी ह्या सत्याच्या बळान म्हजी भायली परिस्थिती खंयच्या रितीन हांव फूड करता ताका म्हणटात समाधान. उदाहरण दिता हांव तुमकां. 2003 इस्व्यांत हांव बिंदू फिर्गुजीचो सहायक जावन आसतना म्हाका पयलो विकार जावन फादर जे.पी. तावरो मेळ्ळो. ताका पयल्या वर्सांत ट्रान्सफर आसा म्हणून सांगलें. फादर जे.पी. तावरो हांव विकार जावन आसतना ताची परिस्थिती विंगड. ताका इतलें डायबेटीक आसलें की दोनी पांयांचें बोळ गेल्लें ताचें. समान जाल्यार 2 या 3 असिस्टंट आसच्या वेळार त्या वर्सा एकलोच असिस्टंट जावन हांव ताका मेळ्ळो. ताका हांवें कश्टांनी मीस भेटयचे जाल्यार ताका हात धरून आल्तारीक वचून रावयतेत उबे रावन स्टँड धरून मीस भेटयतलो. तो न्हिदल्या जाग्यार ताचें डायबेटीक इतलें क्रॉनीक म्हणून आमी सांगता, मुयांची लायन लागून ताच्या खटल्याचेर चडटली. तसली परिस्थिती ताची भलायकेची. आनी त्या वर्सा बिस्प ताका ट्रान्सफर दिता. ट्रान्सफर ताच्या समस्या खातीर न्हय, एका विर्गजेंत एक संदिग्ध परिस्थिती उपजाल्ली आनी इगर्जेक घेवन पोलिसांनी वेडो घालो थंयसर कोडयाळच्या एका फिरगजेक. आतां थंयसर वचून कोणीय आसत तयार ना. त्या कंपाउंडाक एकलो पांय दवरूंक तयार नात.
असली एक परिस्थिती. आणि ह्या संदर्भात आदलो बिस्प A.P. D'Souza जे पितावर बापांक तुझी टर्म हांगासर मुक्ताली, हांव तुका त्या फिरकेचे धाडटा म्हणालो. त्या संदर्भात ताची भलायकेची परिस्थिती कळीत आसल्या म्हाका आमी ताच्या कुडाक वचून विचारलें, फादर, ह्या तुमच्या कंडिशनार तुमी त्या वचो पेटल्ल्या फिरकेचेक वचूंक भायसरल्यात? जे पितावरो म्हाका जाप दिता, हांवें म्हज्या 40 आनी 6 वर्सांच्या याजकी जिणेंत देवान सतत जोड घेतले आसा सुनील. ट्रस्ट इन गॉड, ती सतत म्हाका थंयसर वचोंक कितेंय आडखळ हाडिना. आनी ताका पावोवंक म्हणून वेची रितीनातली थोडे जाण आमी बेताना गेटी घाल्यात. पुलिसाची 3 जिपां आसात. कोणूच मनीस ना. थंय गेल्ल्या तक्षण कितें घडटा गुर्तना. फादर जे पितावरो इज व्हेरी व्हेरी कूल. थोडे जाण मुखार आयले. तुमी आयल्यात की म्हणून विचारूंक आयले. भितर वेताना हांव आयलो. समाधान म्हणल्यार हें तुज्या जिणेंत खंयच्याय परिस्थितीक त्या फूड करूंक तुवें तयार आसचें. तुज्या सत्तेन न्हय, देवाचेर पातयेवन कितें ताच्या देवातान तुवें जोडून घेतल्या त्या सत्तेन. इट्स एन इनर कॉन्फिडन्स दॅट गॉड इज विथ मी. ताका समाधान म्हणटात. तुवें डील करची the way you respond to the things in a such a cool manner. तो इतल्या समाधानेन परिस्थिती फूड करताय की ताका समाधान म्हणटात. उसाबळ परिस्थितींत तुवें ताका फूड करची रितीक समाधान म्हणटात. समाधान रेडीमेड संगत हाडून तुका पॅकेज दिल्ली न्हय. तुवें जिवीत जियेत आसतना देवाच्या बळान दिसपट्टे तुवें जोड घेतली ती सकत. दुसरें आनी एक रितीचें समाधान आसता. तुवें जिवोवची मौल्यां, मॉरल वॅल्यूज, नैतीक मौल्यां तुवें खंयच्या रितीन जियेताय. कितली नितळ जिणेंतून जियेताय. हेरांक आडपाय दिनासतना, हेरांक वायट मागनासतना तुज्या मोतींत आनी जिणेंत तूं कितली प्रामाणीक आनी नितळ जिणी जियेताय. नाजाल्यार भितरल्या भितर आमी चिंतचें आसा, वय त्या मनशाक हांवें अशें केल्लें. तुका भितर भितर करकोन दवरता. तर वळी तुजें समाधान तूं होगडायताय. आज हांव शर्मा हांगासर रावयतां. तर तूं जिवोवची रीत संवसाराच्या समाधानाच्या त्या रितीन जिवोवची रीत वा जेजूच्या चिंतपान जिवोवची रीत. हाऊ मॅच्युअर आर यू टू डील विथ द थिंग्स ऑफ कॉन्फ्लिक्ट्स. तुज्या जिणेंत उसाबळाची परिस्थिती चांपडा तुज्या घरांतच, भुरग्यांतय भायली परिस्थिती. खंयच्या रितीच्या समाधानान तूं त्या परिस्थिती फूड करनासाय येदोळ पर्यंत. तुवें चिंतल्या बरी समाधान म्हणल्यार कांयच झगडे गिगडे कांय नातली परिस्थितींनी तें चिंतप संवसाराचें. तर संवसाराच्या चिंतपांत तूं जियेताय वा तुजी जिणी जेजूच्या चिंतपांत, त्या समाधानाच्या चिंतपांत तूं जियेताय.